Thank you.
असलाय दुनिया ते पाटी संत रुवार ते बे पुडळे सो असलाय जो दारो मशेद दुसरो बिस्ते पाना गाव तो मेचो स जितो केवळो पिता जो पर से विचार जो नाम गोविंदा जयराजम करियो जिशी सदा सदा तुशी संसारं संसारे पटाई राजतम पाटी ने वचन भोगतल्यानो म्हजी शिंयात हांव तुमकां समाधान करतलो हांव तुमकां विसवतलो तर ह्या आमच्या दुखान ताची घटाय आमकां मेळून हे दुख क्रिस्ती मनान आमी सोसून आणि त्याच बरोबर आमच्या भावा खातीर आम्ही आता बापाक प्रार्थुया शासनाचा विश्वास सभेस परत करा बोल.
Thank you.
Thank you.
देव धर्म आपल्याची प्राप्ती व्हा
Dharma. And I'm here being also, though mellow, chatter, kids are low, of the Mutu and Dharma. When we work down the Gomao, Ya, Ramanche, Kachi, of Dharma, Sadan, Sado, Unia, Gavia, Molo, Ya, Duki, Susan, Bor, and the Kasham, Muruna, and Bukun, Chibita, Karpatu, Pai, Dharma, Sam, Chukki, the Kankuri, Vasco, Oh,
जेसुका पसकोंडा मन आणि या संस्थान म्हणून घेतलो तर तो ताकद बाळ मनसुबीदार स्वतः मेळ म्हणून नम्रताय अंत्यजला की मात आमच्या श्रेष्ठ आमच्या समय वरवी सर्वेस फॉर तुमचे समय असो आमची कालसा वरिया सर्वेस फॉर आमच्या देवा दिनवासिया सर्वेस फॉर पवित्र बापा सर्व प्रचारांनी शासनाच्या देवा सरकारांनी सत्ताय जेजू ख्रिस्त आमच्या समय वरवी आम्ही का देवासून पाहो व काय मुखीचो आणि आमच्या पायद्याचो तुझ्या हुकुमान आम्ही जमवताव तुझे खुशे प्रमाणे आमचे जिवीत चलता शेकींचे दरिद्रे आमकां काढल्यान ते दूर माते परतून घेतां तेन्ना तुज्या उपमान पात्रांच्या घुरपणांत ते आम्ही सुटताव आनी तुज्या पुताच्या मरणान सजयतले आमकां ताच्या पुनर्जिविताची म्हयने पावच्या तुज्या उपकार करून जिवन करताय देखून देवतांच्या भक्तां सांगती निरंतरी आम्ही तुजी स्तुती गायता जेजू बरोबर तो पुनर्जीवन जावं
오늘 주문 권하소서. 벌어서 듣는 내년, 대 성장적 리스트, 마법을지, 카풀코, 땅가, 아니, 도시에서, 예란, 여러분지, 아니, 누스리, 제주제 시작부터, 모릅니다. 땅가, 성에스타, 두제 콘솔이, 모카모로, 브랜드하고, 아마소네스타지. 야기사, 아기사, 아기사, 아니, 아키코비스소비지, 저야, 코르몬, 아미마카. Ancora Maria Devati Maria Santa Cri, San José Maria Socorri, Patron Apostolo, Amso Vinso Patron San José Vaz, Madre Teresa, San Francisco Xavier, and so Carimba Marmola, the Sofia Motamoro, Sastanja Sukan, Amka Marcoli, Tancha Sangata, Tuji Moi Matabun Amka Paroco, Jesu Christa, Tuja, Putaboni. Te-ați Jesu vorbind, iar Jesu sănătatea, Jesu taim, cuvintea atunci ai poran să-l părbădea roca. Să-l luăm noi în voi vă ruca, sasna în cea, sasna. Am încearat să vă îndără cea neamă la îndurând, ca în și voi le împrat-o în dirghi urmânia. Am ceva bar, sărbincea, câcena, povița, câcera, șamcaiu, câcicușii, sărgața ta, câcii, sonsranța. Am ceva desfărtor, grața, șamcani, aneam iam ce, spălea, povița, câșeam ce, patra, obos, aneam ca, bare, împotriva ta, în vaita întâi am canibor. Sărbesc fără, să-l vaita întâi am canibor, de frânt, în civitan, să-l scam canibii. Sărbincea, sucat, Ani am cea să vândă la Iisus Hristă ce ai mea, Doamne, vă rog, așa nu trec dau. Tora un cam de ce-o dar, dacă vin să-l fac ca-n tine să găi. Ani sol, a cantat din bătaie. Somia Iisus Hristă, apoi cea de un tam pune, Domnul ca așa de două tamă, ce și-am de două cantam, ce-a fac pe încernui, pentru ce voi să vezi cea babarta ce deșigal, Antunce cu ce formare din ca așa de bii, Antunce care portam să-mi văd în cerdai, Anerați vățului tăi, sasna în cea, sasna, să merge și-am de să dacă atunce să-mi asum, e ca mea ca așa de bia.
prate iam, pentru că mă bag iam cea să mă sărac cea păi în amelă, de cea putea ce masa ne rogă cu ce va fi din cea în țam ne vine. Părgea boli cea vără am ne gospodea, am cea bau în ele, s-a sărac cea cea mă dată în usul imun, am mat la un cea putea ce la mii, e cât s-o trebuie, noi am vrea ce fac să fie, că am cea bau să o mâine cea vrea să ce ne să spune, sarea cu asta, ce ți ducem. 5th November, 8:30, once my mass in this very church. Mary Kulika, Matthew Lanzo Kaito, Avaita Chitsani Kormani, Altastana, Dunia Neva, विश्वासन प्रक्रिया मंगे हम क्या बाबा जी हमें मान्य लोग कहता हूं कि बिना शिकुर सर्विस कर वक्त चा वरदान उनो जो पड़ा वो बिना शिकुर ता सो मो राजन के समय मेरो ओशे मरना के जावन तो आणि पत्ता के पसंद तो सुखो पापा लगी राज्य सम बोलया कोने के कांदा सस्ती रहे के पूरी पर निरंतरी कोई को आणि बायोचा सांगा टाका पाऊस Doctor, she took us to a good
आमच्या बाबाक ह्या जिवितांतलो आपणा सोशी देवान आपयलो देखून मातेची केली ताची कूड आमी मातेक लायता पण मेल्ल्यांतलो प्रथम जीवन जालो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारखी अविनाशी कोत्तलो देखून आमच्या बाबाक सोमयाच्या आदीन करूया सोमी आपले शांतीन ताका विंगवू आणि निमाण्या दिसा ताची कूड पुनर्जीवन करू आमच्या बाप असत आमच्या सोमया जेजू ख्रिस्ता लागी आम्ही प्रार्थना ताणें म्हणले हांव पुनर्जीवन पण आनी जिवीत म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे ताणें जियेता आनी म्हाका सत मानता तो सासनाक मरचो ना लाजाराच्या फोंडार तरुडलो सोमया आमची दुखां पुसून काड तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केले आमच्या बाबाक सासनाक जिवीत दी आपले पाप रडलेल्या चोराक तुवें स्वर्ग बसायलोय आमच्या बाबाक तुज्या राज्यांत घे आमच्या बाबाक पवित्रना वरवीं नितळ केलोय आनी पवित्र तलान ताचेर मोर मारली तुज्या भाग्यवंताच्या जोम्यान ताका एकठांय आमच्या बाबाक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणांत पोसलोय ताका तुज्या सुर्गींच्या जेवणाक बसोय आमच्या बाबाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्यां बाबार्थाचे बसवणेन आनी सासनीक जिविताच्या बरवाशान आमकां धीर दी आनी जेजून शिकयल्ले मागणे सगळीं धीर घेवन म्हणया आमच्या सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थनां तुज्या मेल्ल्या चाकराची काकूत कर आपल्या कोन्याची शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी कुशी पाळूंक ताका मन आसलें खऱ्या भावार्थान हांगा ताका भावार्थ्यान ता एकवट आयलो तेच परीन तुज्या काकतीन स्वर्गीय देवदूतांच्या वरान ताका स्वागत मेळूंक क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सासनाचो विसव सर्वेस्परा ताका लाभोय जय मा